4 महिन्यां पयलीं हय हांव विधानसभेचो अध्यक्ष आशिल्लो. विधानसभा चालू आसतना एक हाय लेवल मिटींग घेतली आनी त्या नंतर डॉक्टर केदार जो आसा न्ही ताका नोडल ऑफिसर ताका अपॉयंट केलो आनी अपॉयंट करतकच हांगचे एकंदर रिक्वायरमेंट जो आसा कितें जाय आनी कितें नाका ह्यो सगळ्यो गजाली ताणें फायंड आवट केल्ली आसा आनी त्यानुसार म्हणजे फाटल्या दिसान म्हणजे काणकोणांत डॉक्टरांची गरज आसा 3-4 डॉक्टरांची गरज आसा म्हणजे त्यो प्रोसेस करत ताणें आतांच आमकां सांगलें आसा की 4 डॉक्टर इमिडिएट फुडल्या 15 दिसांनी आपूण दिता. एक डॉक्टर आनी बाकीचे ट्रॉमा युनिट आनी बाकी सगळे म्हणजे हांगाचे हेल्थ वेलफेअर कमिटी आसा तेय ते सांगतले कारण हांगा एक गजाल लक्षात दवरात की कारवार साकून सगळे पेशंट हांगा येता आनी हांगा साकून की जर एखादो एक्सिडेंटल पेशंट जर मडगांव व्हरपाची परिस्थिती आसत जाल्यार ती कठीण आसा. एखादे गायनेक जो आसा न्ही स्पेशलिस्ट आसा तो हांगा गायन सुरू जाय हे अशें कांय विशय आशिल्ले आसा न्ही ते तांणी हाय लेवलाचे आपूण दिता हे मान्य हें केल्लें आसा ते चड दीस न्ही 1-2 म्हयन्या भितर आपूण सगळो फुलफील करता अशा विशय आसा की त्यामुळे केदार जो आसा डॉक्टर केदार आसा म्हणजे कांय ज्यो गजाली आसा न्ही फायनान्शियल इम्प्लिकेशन आसा त्यो आमी सॉर्ट आवट करता.